Mogar Pava Bernino. Al Sant'Antonicea novenaccio nuovo dis. Sant'Anton, amci dorecleci magni, e fulaccio turo coso devag betuita. Dicun amca catriani borvoso, amice mactat te to deva mucar pavuita, ane amca devaci curpa zulun geta. Dicun amicosle gorgec acantac saportautena, ताचेशी धामी धामी वेतात आयजे नोवेनांत वांटो घेतना आमची सगळी मागणी एक करून सांत आंतोनीच्या मुखार हाडुया आनी ताचेच मजतीन जे कितें आमी आवडेतांव ते आमकां फावो जावंक ह्या नोवेनांत आमी कोतकोत्यान विनोती करुया. Novia novenaccio vissoi. Sant'Anton, deva mucar amco modesti. Amca sogleac Sant'Antonici bocti. Ami Sant'Antonicia paianci kiteac vetat. To amce magne deva mucar pavoitolo. हाची आमकां खात्री आनी भरवंसो आसा. देखून आमी सांत आंतोनीची मोजोत सोदूंक भोंवतांव. सांत आंतोन, देवा मुखार आमचो मोदेस्ती. आमी भावार्थान मागलोले ताचे विनवणेन देव आमकां फावो करता. जिवितांत आयलोले कश्ट, पिडा, प्रस्न, आडकोळी हें सगळें घेवन आमी सांत आंतोनीशी वेतांव. भावार्थान मागतल्यांक तो रित्या हातांनी धाडिना. पिडेंत आसलोल्यांक तो भलायकी फावो करता. कश्टांत आसलोल्याचे कश्ट लोव करता. आमच्या प्रश्नाक जबाब दिता. आनी जिवितांत आयलोल्या आडकोळींक फुडो करूंक आमकां बळ दिता. सांतांतोन, आमा पाप्यां पासत माग आनी आमकां बरेपण चडून दी. देवाच्या भक्ता, आमची भक्ती वाडय आनी आमचे पासत देवा लागीं विनोती कर. आयच्या नोवेनांत वांटो घेतना सांत आंतोनी उदेशी आमी देवाक अदीक आनी अदीक लागीं पावूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण सांत आंतोनीचे विनवणेन देवा लागीं मागुया. आतां आमी सांत आंतोनीची 13 मागणी करुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब, एक आमचे बापा नमान मेरे आनी मुहिमा बापाक उच्चारून जावं दी. सांत आंतोन, सो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय. विनोद कर सगळ्यांक मनांचे तोणीर पावलेल्यां पासत आनी आमच्या मोगाच्या मेलेल्यां पासून. सांतांतून पुरो जायनासलेल्या वांचेलाच्या आपसला निवार आमकां देवाच्या दुस्मानाच्या खोटेपणांतली आनी विनोद कर आमच्या पापा सायबा आनी पवीत इगोरचे पासून. सांतांतून पदवीदारा इश्टा चेजूच्या कालसाच्या निवार आमकां दगदगांतली जे आमच्या पातकां वरवीं आमचेर येवंक आसा. सांतांतून जो भायर घालताय देंवचाराक दी आमकां आदार सोय तोरूं ताच्या फासांचेर. सांतांतून सर्तींच्या निर्मळाच्या फुलां नितोल आमकां कोर अतम्याच्या खतांतली आनी निवार आमची कूड सगळ्या पेरिगांतली.
सांत आंतून सो पिडेवंतांक भलायकी दिताय, आमच्या बोडलिकांतली आमकां बरी कोर आनी भलायकेन आमकां दवर. सांत आंतून सोद चलयताय वात्सुऱ्याक, बंदराक पावय दर्याच्या उदका वेल्यान सरतल्याक व इबाड जावच्या पेरिगांत आसलेल्याक आनी थोंडाय उंचा बळायेन चालवलोली लारां ची उंचा बळायतात आमचो आत्मो. सांतांतून जो सोडयताय गुलाम जालेल्याक निवार आमकां पातकांच्या गुलामपणांतली. सांतांतून जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपआपल्या साद्याची भोगणी, सांबाळून दवर आमच्या कुडीच्या विसवांची आनी अथम्याच्या गुणांची सोपून भोगणी. सांतांतून जो मेळयताय सांडलेल्यो वस्तू, निर्मी आमकां मेळूंक कितेंच आमी ओगडायन तें संवसारांतल्या आनी सासणाच्या सुखाक उपकारतले. सांतांतून मोरेच्या आदारा खाल आसलेल्या पेल्यान काड आमच्या अथम्याचे आनी कुडीचे पेरीग. सांतांतून जो पावताय सगळ्या दुबळ्यांक पावंक आमकां आमच्या गोरसांनी आनी मानसुकेचो एपार दी तांची गरज तांकां. सांतांतून लिजबवा शारांत सोलमोलल्या आमीचे उपकार आठोवन परगोटा अजापांची पदवी आनी आर्गां तुका दिता तुज्या उपकारां पासत मागता तुजे थांय पावून आमकां सगळ्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोन, तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद, जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारां आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जातां. ताणेंच तुका मोग, काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. त्याच पासत वडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे, उस्के आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग. सांत आंतोन, तुजे ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे. हे इश्टा देवाच्या वडामानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारतां. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता, हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगोडटलों. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ, ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय, थोंडाय, लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांतांतून आमचे पासत विनोती कर. सांतांतोनी भोवता सांता पुर्तुगाल तूं सगळ व्हरतता, तुज्या लिब्रार खेळटा भोगता मिनींची सुरायांचो रसा, तुज्या लिब्रार खेळटा भोगता मिनींची सुरायांचो रसा.
भक्ता मदे प्रेकादर पयलो दर्याचे देगे क्षेर मावतुस मासली वयसर अंत आयकलो दर्याचे देगे क्षेर मावतुस मासली वयसर अंत आयकलो सांतांतोनी भक्ता सांतां ओचर्या तुची तेरा चौदावे करी भक्ता आमा पापयांच्या करा चौदावे करी भक्ता आमा पापियांच्या करा